इश्टानो तुमकां सगळ्यांक जोबरी सांगता येता आनी मागीर मोगाचो येवकार ह्या सांजवाच्या परबे आयज आमी बऱ्या दोगांच्यान सांजवांची परब समारंभता सांजवां जावन आसलो निमाणो प्रवादी जेजूक वाट करूंक जेजूच्या येण्यान आनी ताका लागून जेजून म्हणलें जॉन बातिस्ता हेजो व्हडलो प्रवादी संवसारान चलमोंक ना आनी ताका लागून चलमान आनी मरणान ताज्यो दोन परबो जातात. तरी पूण जेजू म्हणटा जो कोण म्हजें उतर पाळटा म्हज्या उतरा प्रमाणें जियेता तोय सुभागी. तर आमी आयज हे व्हडे दोगांच्यान हें परब आमी समारंभता. जेन्ना सायबीण माय एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली तेन्ना जॉन बातिस्ट आपल्या आवयच्या कुसऱ्यान उडी मारली कित्याक जेजू आवयच्या कुसऱ्यान हाजीर आसलो. तो पवित्र आत्म्यान भरलो आनी ताका लागून तुमी म्हणटात सगळो आदी परंपरातान करून आयल्या जॉन बातिस्तान उडी मारली देखून आमी विवा सान जॉन म्हणून उडी मारता. पूण जॉन बातिस्ट आयलो मन बदलात जिवीत बदलात पिराजीत करात आनी पवित्र स्नान घेयात पिराजिताचें पवित्र स्नान घेयात. आनी ताणें सांगलें जेजू येतलो देवाचो मेंढरो ताज्यो वाणाची वादी सोडूंक म्हाका पावना पूण तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. तर जॉन बातिस्ट जेजूचो गोवाय जालो स्वताक उबो रावलो आनी हाका लागून ताका जिवेसी मारलो. आमी क्रिस्तांव मनशां सगळ्यांक ह्या संवसारान देख दिवची गरज. आमी स्वताक उबी रावची गरज. आमी लोटीक गोवायक उबी रावची न्हय कित्याक जेजूक आमी गोवाय दिवंक जाय. जॉन बातिस्तान गोवाय दिली तर एकल्यान आमी जेजू खातीर गोवाय दिवंक जाय आनी आमी ताचे प्रवादी वो ताचे पाटलावदार म्हूण आमी दाखोवंक जाय. तर हेंच मागून जेजूचे विनंतीन बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आर्गां दिता हेच्या दिसा खातीर वेळा खातीर वो आमकां समारंभ जॉन बातिस्ताचे परबेचो फावो केलो म्हूण. पावस नासलो पूण तुमकां सत सांगता हांव धिमीर रावन पावस मागलो आनी 2-3 दिसां भितर पावस आयलो. हांवूच न्ही जायतो लोक मागतालो पूण हांव म्हजें सांगता. आनी पावस येवन इतलो 3 दिसांक इतली बुट्टी जाली की देवाक आमी आर्गां दिवचें सारकें. तर ताका आमी आर्गां दिता देन बसता ह्या सोबीत दिसा खातीर हो सांजो मनाक आमकां फावो केलो देखून सगळ्यांक आमकां जिवी दवरली त्या खातीर एक घडये खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया देन बसुया आनी जेजू जो जॉन बातिस्ट निमाणो प्रवादी आसलो ताची वाट तयार करूंक आयिल्लो आमी आमचें जिवीत बदलुया जेजूचे पाटलादार जावया जेजू खातीर आमी मरोंक तयार जावया आनी आमचें थिरपण सांबाळून ससनाचें जिवीत जोडूंक वावरुया. हें दिता जें व्हडलें दोगांच्यान केलां तें सगळ्यांक एका मनशो हो उडी मारतलो ताका बापाच्या हातान दिवया जेजूच्या हातान दिता पवित्र आत्म्याच्या हातान दिता मायेच्या हातान दिता आनी जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनान सगळे आमी व्हडल्या तळान उद्गारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सारगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां दायनीक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मोगाची माये एक भुरगो एक दादलो एक तरणाटो जावं भुरगीं जावं बायलो कोणी भुरगीं मारतली तांकां तूं हाताक दवरता बीन तांकां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या जिवितान आमकां पुताची पावय हाताक धरून म्हूण आमी तुजी स्तुती नमान करूं आनी तुजी कशी करतली जाल्यार तुवें सांगलां तें आमी आयकून म्हजो पूत सांगतात तें आयकतात तेंच करून आमी स्तुती नमान करून सायबीण माय मोरया नमान मोरये कृपेन बरयले चडीस पो तुजे ठांय आसा अश्वर्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू भाग्यवती मोरये देवाची माये आमा पापयां खातीर मेटिको आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सर्वता आमेन.
या दिसा खातीर आमी आर्गां दिवया. आर्गां तुका सोमिया, आर्गां तुका दोनिया, आर्गां तुका आता आनी सासना. तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोकोच्या, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी सगळी गोच्या, तुवें म्हाका विसलोय सासणांक सुखाक माझ्या. तरी म्हाका पावनूय सोम्या म्हाका पावनूय, तरी म्हाका पावनूय सोम्या म्हाका पावनूय. आर्गां तुका सोम्या, आर्गां तुका दोनिया, आर्गां तुका आता आनी सासना. देवा बापाचो आशीर्वाद मागुया आनी देवान आमचेर आशीर्वाद घालून सगळें जे फुडें सरून जाणी केलां आपले एक मोतीन जावं आपणाच्या हार्डवर्क करून आनी सगळ्यांनी आदार दिला तांचे पासत तांचे आनी तांच्या कुटुंबांचेर आशीर्वाद घालून सगळे आमच्या घरा बी पवित्र जावं. आनी हे सगळे हांगासर आसा जे खाण जावं कितें दितेले ताचेर तुजो आशीर्वाद घालून आमी मागता. देवान आमचेर आशीर्वाद घालूं आपल्या मोगान आमकां सांबाळूं. आमचेर आपले मोगान मागूं, संतोष आनी शांती आमकां दिवं. देवान आमचेर आशीर्वाद घालूं आपल्या मोगान आमकां सांबाळूं. तुमचेर आपले मोगान मागूं, संतोष आनी शांती तुमकां दिवं. संतोष आनी शांती आमकां दिवं. सगळ्यांक तुमकां खुशाल बरी जॉन बातिस्ताची परब हांव देता. विवा सान जुआन. Sanjuan kabay sola, tauye tamun sa sumay purpurala. Tin kuruwachi sanna ani sorpotelui kela. त्या बारमिवणीन फुलांचे म्हाका कोपेल गायला. विवा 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 सांजिवा वाटूस कोना. आयजिल्ले कोपसू बेसाला सुमार मेवोना. तू इल्लो पिरे ताका आयदिरे टायमूच पावोना. असली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना. विवा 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 सांजिवा वाटूस कोना. आयजिल्ले कोपसू बेसाला सुमार मेवोना. तू इल्लो पिरे ताका आयदिरे टायमूच पावोना. असली फेस्तां वर्साक कित्याक दोन पावटी येना. विवा सांजाव. Sajão viva San Juan, mavude hau paula. Ame ponos ani onsa, sasu main haडल्या. सासू पायन म्हजे दुकोर मारून ताजे आसात केला.
मेवणेन म्हजे एक्केन भरून उराक म्हाका दिला विवा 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 सांजवांव केदी व्हड खुशालकाय मेवणेची फ्रेंडां म्हणटात पुण्यात कितें जाय सगलीं चेडवां मोग म्हजो कोत्ता बायले कितें बोगोत काय हीच म्हाका पुरो खुशालकाय आनी ना उपाय विवा सांजांव Like, subscribe, and get notified.